आयज कुशाल बरी नातालां हांव आवडेतां आमच्या गोंयकार भावा भयणींक तशेंच आमच्या इंडियेच्या भावा भयणींक आनी अख्ख्या संवसारांतल्यान। आयज बालोक जेजू आमच्या मोदें जलोवन घेवन आमच्या मोदें येयला खुशालकाय आनी शांतीपण घेवन। हेच आमची खुशालकाय आनी शांतीपण राखून आमी गोंयकार जावं इंडियेचे लोक आनी अख्ख्या संवसाराच्या लोकांक हीच आमकां शांती आनी खुशालकाय आसची। जे आमी गोंयां शांतीकाय नासले शांतीकाय नासतले जे आमी आयज भेदभाव कोण नासतना आयज भाव भयणां म्हूण आमी मोगान चलता तशेंच हेच्याय फुडें आमी बालोक जेजूच्या आदारान आनी तेज्या बेसावन आयज आमकां हे गोंयान आमी शांतीपण आनी आमच्या देशाक आनी आमच्या संवसाराक अहेंच आमचेर आसचें म्हणून आवडेता। तशेंच आमकां कोण पयस करूंक कोत्तात भेदभाव आमकां कोण नासतना आमी आयज भेदभाव कोण नासतना आमी आयज एकठांवन रावन आयज देवाच्या आदारान आनी बालोक जेजूच्या आदारान आमी फुडें या आनी आमचे गोंया आमचो देश आनी आमी संवसार सांबाळूंक हे बेसा आमचेर पडचें म्हणून हांव बालोक जेजूच्या उद्देशी तुमकां सगल्यांक आनी एक पावटी खुशाल बरी नातालां आवडेता। हॅप्पी क्रिसमस टू यू ऑल।